बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. मगाच्या भावांनो भयणींनो, नवे वर्स आम्ही आरंभ केलेले आसा. 2026 वर्स आमकां समेस्तांक एक संतोषाचे जायजे, दादोसकायचे जायजे, सोम्याच्या आशिर्वादाने भरलेले जायजे. ह्या संदर्भात ह्या बोपू सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सांगाता मेळटा आसतना सगळे आमी त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया, ताची स्तुती आमी गावया, आराधन करया. गावन गीत देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया, पवित्र आत्म्याक आमी नवाडया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K4 पान संको 149. सोम्याक नमान करया, पवित्र आत्म्याक आमी नवाडया, त्रिएक देवाक हसून वाखाणया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमान करया, पवित्र आत्म्याक आमी नवाडया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवाचो मोग करया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, त्रिएक देवाचो मोग करया. बापा आमी तुका नमान करता, सम्या जेजू तुका आमी होगोळसिता, पवित्र आत्म्या तुजी स्तुती गावन तुका आमी महिमा दिता. त्रिएक देवा बापा पुता पवित्र आत्म्या तुका हरसून वाखाणून आमचे जिबीत तुका आमी भेटयता. बापा नमान तुका, जेजू सोम्या होगळा तुका, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, त्रिएक देवाक अर्गामी दिव्या. हालेलुया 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 हालेलुया. बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा सर्वका होगळापणी स्तुती फावो जाल्ल्या तुका महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सिराकाच्या ग्रंथांत अवस्वर 51 या अवस्वरांत भोव एक अपुरबायेचे अर्गांगीत आमकां वाचूंक मेळटा. हे वर्स आमी आराम केला आसता ह्या संदर्भार वर्ता बरी जावन आसा हे अर्गांगीत.
हांगासर ह्या गितान सांगलेलें आसा, सर्वेस्परा म्हज्या राया हांव तुका अर्गां दितां, देवा म्हज्या सर्वोंदरा हांव तुजी स्तुती करतां, तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय, मरणांतलो म्हाका वाटयलोय. निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो, फोट मारतल्या वोंटांतलो म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मना मुखार तूं म्हजो आधार जालोय. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्या वर्सांत देवान आमकां हर एका रितीन राखून व्हेलां, सांबाळून व्हेलां, ताच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरला. आनी ह्या खातीर हे नवें वर्स आमी आराम केला आसता आमच्या काळजांत उपकारी मौन आसा, दिनवाशी काळीज आमी विशेश रितीन आज भेटोवंक आशेता. ह्या देखून ह्या अर्गां गितान मुखार आमकां सांगलेलें आसा, 11 वळींत आमी वाचता, म्हजे मागणें तुवें आयकलें, कित्याक नासांतलो तुवें म्हाका निवारलोय आनी विघ्नाच्या दिसा म्हाका वाटयलोय. त्या पासत तुका अर्गां दितां आनी तुजी स्तुती करतां, सर्वेस्पराचें नांव हांव वंदितां. म्हाका न्हू सदांच आमी स्वाम्याचें नांव वंदून ताका अर्गां दिवंक फावो, कित्याक ताच्या नांवांत आमकां आसा संपूर्ण सुटका, संपूर्ण सोडवणूक. ताच्या नांवांत आमकां आसा जैत. तर आज ह्या आराधना वेळार स्वाम्याचें नांव स नवा पास ते वर्थे नांव म्हूण वळखून घेवया आनी त्या नांवांतय आमकां जोन दिल्ली ती सोडवण, ती सुटका, ते जिवीत आमी हर एकली वळखून घेवन स्वाम्याक आमी अर्गां पटोवया. ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಒಳ್ಳೆಯ ಗೀತಾ ಮುಖಾಂತರ ಸೌಮ್ಯಾಕ್ ಆಮೆ ಹರ್ಷಿಯ. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. Lari que todo se lari samya tu mujhe sangat raavon tu maka salaila hare ka kashta ta nashta ta tu maka sabal velai tu hath tu maka salaila samya kaga ji tu ka warga tha tu ka wakhar tha tujhe महिमा gatha. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟವ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ, ಕಷ್ಟವ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ, ಸಮಾಧಾನದಿಂದೆನ್ನ ಹರಸಿ ಕಾಯುವರು, ಸಮಾಧಾನದಿಂದೆನ್ನ ಹರಸಿ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ.
पिडे शिडेत तुवें म्हाका सांडूनाय, तुवें म्हाका सोडूनाय, बरी भलायकी दिवन तुवें म्हाका सांबाळलेलाय. तुज्या महिमे खातीर जिवचे भाग सोम्या म्हाका फोव केलाय. त्या खातीर तुका वाखाणटा सोम्या, तुका वंदिता, तुजी महिमा करता. ರೋಗವೇ ಬಂದರು, ಬಾಧೆಯೇ ಬಂದರು, ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವೇ ಬಂದರು, ಬಾಧೆಯೇ ಬಂದರು, ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವನೀಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ, ರೋಗವನೀಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ, ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು, ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, नवे वर्स आमी आराम करता आसतना आमकां सबार स्वप्नां आसात. ह्या नव्या वर्सांत म्हाका अशें करूंक जाय, म्हाका तशें करूंक जाय, थंयसर वचोंक जाय, हांगासर वचोंक जाय, अशें म्हाका न्हू सबार तरांची स्वप्नां आमच्या मतींत आमी दवरता. आनी स्वप्नां विशयांत आमी चिंता आसतना आमकां विविध भोगणांय आसात. थोडे फावटी संतोश भोगता, थोडे फावटी एका तराची खावजेनी भोगूंक पुरो, या एका तराचो दुबाव मतींत उदोवंक पुरो. पूण म्हाका भाव भयणीनो, ह्या संदर्भार कितें आमी नवे आराम करता आसतना एक संगत आमी उडास दवरूंक जाय. एका जर्मन सोल्जराच्या एका डायरींत बरयल्लें एक उतर अशें आसलें. दुसऱ्या माजूजा वेळार मरण पावल्लो तो सैनीक, ताच्या पॉकेटींत एक ल्हानशी डायरी आसली आनी त्या डायरींत हर एका दिसा ताणें एक उतर बरयल्लें. तें उतर आमी उडास दवरूंक जाय. विशेश रितीन नवें वर्स आमी आराम करता आसतना तातूंत बरयल्लें, फॉर ऑल दॅट हॅज बीन थँक्स, फॉर ऑल दॅट हॅज बीन थँक्स, अँड फॉर ऑल दॅट इज टू कम, येस. कितें सक्कड फाटल्या दिसांनी म्हज्या जिवितांत घडलां, फाटल्या वर्सांनी म्हज्या जिवितांत घडलां, ताका हर एका पासत हांव अर्गां दितां, तेव्हा हांव दिन वाचतां.
आनी कितें सक्कड म्हाका मुखार राखोन आसा ते कुशेन हांव म्हज्या सोम्यांत हांव स्विकार करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें ह्या वर्सा आमकां राखोन आसा तें आमी कोणूच नेनाव, पूण एक संगत आमी जाणाव की जें कितें सोम्यान आमचे पासत मांडून दवरलें आसा, येवजण घाल्लें आसा, तें हर एक आमच्या बऱ्याकच पडाशें तो करता. ताची योजना बऱ्यांतली बरी योजना आमच्या बसो जावन आसात. बरवोशेचो फुडार आमकां दिवचे बसत दिल्ली केल्ली योजना म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत 20:20-9 वळींत सान पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत 20:8 वळांत हे सत आमकां उगडापे करता. तो म्हणटा, आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणून आमी जाणाव. मोगाच्या बाबतींत त्या देखून कसलेच आतुराय ह्या कावजेनी आखांत आमी भोगची गरज ना. जेदवा आमी खरेंच आमचे जेवे देवाच्या हातांत समर्पण दिता, तोवळ तो सगळें सोलोन व्हरता. हर एक संगत आमच्या बऱ्याक पडाशें तो करूंक शकता. इंग्लिशांत ह्या पुरबाचें गीत आमी गायता. त्या गितान सांगलां, इन his time he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me your way. Lord, please show me your way. तुजी ती योजना कितें आसात ती म्हाका दाखय, कित्याक तूं हर एक म्हज्या जिवितांत तुज्या वेळा प्रमाणे बरेंच करताय. ही सायजे मोगाच्या बाबून आमची पात्येनी आमचो बरवसो आमी नवें वर्स आरंभ करता आसतना. आनी ह्या खातीर आज देवाचें उतर आमी स्विकार करयात. उगडापणाच्या ग्रंथांत 20:21 5 आमकां सांगता, सिंहासनार बसलेल्यान मुळे पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. सिंहासनार बसलेल्यान मुळे पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. नव्यान आमच्या जिवितांत सगळे वस्तू रचूंक देव आशेता. मोगाच्या न्हू केदार लागीं म्हळ्यार ताका आमच्या काळजाच्या सिंहासनार आमी बसोवंक जागो दिल्ल्या वेळार, ताका आमच्या जिविताचें केंद्र करून घेतिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो, तो हर एक आमच्या जिवितांत बऱ्याक पडाशें करता. हेच सताच वळखून घेवन आमचें जिवीत सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. सोम्याक आमी सांगया, सगळो सोम्या हांव तुका समर्पिता. कुशेन म्हाकाच आज हांव वपसिता. सदांच तुजो मोग करून तुजेर पातयेवन तुजे थंय जियोंक हांव आशेता. सर्वस्व सोम्या हांव तुका दिता. सगळोच म्हाका सर्वंदरा हांव तुका समर्पिता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको L 20:3 पान संको 107-8 पेज 168 L 23. Soglos Jesu समर्पिता, कुशेक सराव वपसिता. सरास मोकन ताचेर पातयेवन ताचेच थंय हांव जियेता. सर्व साव दिता, सर्व साव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्व साव दिता, सर्व साव दिता. सर्व साव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता.
कड आमच्या जीवनात आम्ही योजना घाल्ली आसात त्या वर्साक ते हर एक सम्याक आमी समर्पण दिवया. जे कितें सोमी आमच्या जिवितांत आशेता ते आमच्या जिवितांत जायचे तो जावन दी आमचो सोत्रेक ह्या वेळार हर एक संगत म्हज्या जिवितांत तो बराक पडाशें करता कित्याक ताणें बऱ्यांतली बरी योजना म्हजे खातीर केल्ली आसात. हे जाणा जावन आमकां समी सम्याक भेटया. सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयां सरपडता लौकीक खुशालाय सरसांता खानगी सोम्या माथाता. सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयां सरपडता लौकीक खुशालाय सरसांता खानगी सोम्या माथाता. सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सगळो जेजू समर्पिता सोम्या म्हाकाच हांव दिता. मोगान सगळें म्हाका तूं भर आशिर्वाद मोचेर दवर. सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळं म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. हांव समर्पिता हांव समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्या जेजू आमचे समर्पण स्वीकार करी. आम्हा हर एकला सम्या तुझ्या कृपेन तूं बरें तुझ्या दैवीक मुक्तीन आमकां तूं चलोवन बरें आमच्या ह्या सगळ्या वर्सां सम्या तुज्या संगातपणान आमकां तूं दवर. तुज्या कृपेन तूं आमकां नटयक दी तुजे दात पयस वचो सम्या आमकां दिनाका. हर एक तुजी योजना आमी स्वीकार करून तुज्या कुशेक काल्तिमान घालूंक सम्या तूं आमकां बळवंत कर. प्रेज यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची सवतेसावा आमचे गरजो सम्या मुखार आमी आतां दवरया. जल्मा दिवसाचे रणकरचे आमच्या भाव भयणी पासत आमी आजरकां दिता. तशेंच काजर सोदी संभ्रमच्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी सम्याक अर्गां दिवन तांचे पासत मागता. आज जल्मा दिवसाचे रणकर्ता 14 वर्साचो वियोला जेनिका पेरेरा मंजोटी बेलतंगडी तावनू. काजराचो दुसरे वर्स आज संभ्रमता. शेल्ली आणि अमेंडा कालिना तावनू.
तशेंच अग्नेलो आणि अल्का डिसोजा शारजा तावन आमच्या भाव भयणींक आज सुभाष पटयत आसतना देवाचे विस्तार आशिर्वादा तांचेर आमी मागताव. सबारणी हांगासर आमकां नव्या वर्सा अर्गां दिवंक सांगला. कुटुंबांत लाभिल्ल्या बरेपणा पासत फाटल्या वर्सा स रितींनी देवान सरून व्हेल्ल्या पासत बऱ्यांतली बरी देणी फाव केल्ल्या पासत प्रत्येक जण आज अर्गां दितात. आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन नोलन आनी निकोल पिंटो पेर्नाल, मारी पिरेरा कारवार, तशेंच भुरग्याच्या देण्या पासत अर्गां दिता मनीषा आन्सेला वास मडंत्यार तावन. कुटुंबान लाभिल्ल्या बरेपणा पासत अर्गां दिता मनोज अविनाश वास मडंत्यार. देवान केल्ल्या सरपकारा पासत अर्गां दिता अश्मिता विनोद बेंगलुरू. विजा लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता अग्नेलो डिसोजा दुबय. देवाच्या सर आशिर्वादा पासत अर्गां दिता मार्कुस अल्मेडा. नव्या वर्सा पासत अर्गां दिता हेरोल्ड पिरेरा आनी कुटुंब. शांती लुईस थाने बऱ्या भलायके पासत अर्गां दिता डॉटी मोंतेरो थाने. तशेंच अर्गां दिता कॅथरीन पिरेरा मंगळूरू. सर कुरपा दिनी लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता हेरोल्ड विना रायलन आर्नन पिरेरा थाने तावन. तशेंच शाइना किन्निगोळी तावन. सर बेसा पासत अर्गां दिता जॅनेट किन्निगोळी. देविका कुलती पासत अर्गां दिता एलसी किन्निगोळी. तशेंच सर लाभिल्ल्या बरेपणा पासत अर्गां दिता रॉबर्ट डिकुन्ना बजपे आनी आयरीन फेर्नांडीस अंधेरी मुंबय तावन. तांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणा पासत फाटल्या वर्सा आमकां सर वायटा विघ्नातां राखून व्हेल्ल्या पासत बेसा वयर बेसव आमकां दिल्ल्या पासत सोम्याक आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची प्रत्येक देसावां कितें आसा ती सोम्या मुखार आमी दवरया. सबारांनी आमकां मागोवंक सांगला. मागणी आमची बसयल्ली आमी आसात तांचो उडास कडून तांचे पासत मागया. विशेष रितीन कश्टा दुकान पिडेशिर आसल्या आमच्या भाव भयणी पासत जिने संगाती सोदून आसच्या आमच्या भाव भयणी पासत सबारांक खामा सोदून आसा तांचे पासत आमी मागया. आज प्रत्येक जण कुटुंबाच्या देसावा पासत मागणी आसा. वसंत मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन. तशेंच सावियो रेबेल्लो ताच्या देसावा पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सरमोगाच्या स्वामी उडास करया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी उडास करून मागता बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा, फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा बांडुपू. देवादीन अगस्तीन फेर्नांडीस तिसऱ्या वर्साचो उडास आमी काडटा किन्निगोळी तावन. देवादीन हेनरी डिमेल्लो कारकोलात्तुरू. देवादीन सिस्टर आग्नेस मार्टिस दुसऱ्या वर्साचो आमी उडास काडून आज मागता सुरेश नवादा बेंगलोर तावन. कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास कडून आज मागणी जाता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन. तशेंच शोभा पिंटो चिकमंगळूर तावन. पहिल्या वर्साचो उडास कडून आज आमी मागता फेलिक्स रॉड्रिगस अत्तावार. पंचवर्साचो उडास कडून मागता नतालिया डिसोजा वालेन्शिया. मागता आमी आज देवादीन जोसेफ आनी आगोपिन मोंतेरो सुरतकाल. देवादीन नेल्सन सरावो कंकनाडी 63 वर्सां जल्मा दिसाच्या उडासाक आज उडास करता. तशेंच मागता देवादीन मॉली डिमेल्लो कुर्ला. देवादीन फ्रांसीस अल्बुकर्क आनी जुलियाना लसरादो वालेन्शिया हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर आमी दवर ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी. समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्ल्या सुमेश बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद भक्तीपणी आमी स्वीकार करया.
प्रवेश गीत दैवी गायन अबकांत ये 19 पेज नंबर 26. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतल्या सदेण्या पास अर्गा भेटयता तेनवाशी काळसा मेजूंक सकचे नाव तुझे उपकार जालाय सोम्या आमचे दैवता काकूत आमचेर वर्ती दाखयल्या मोगान तुझ्या आमकां केल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो संतोषान दिनवाशी काळजान आमी या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक सांगाता मेळ्ळ्या. आतां आमी गायलें बोवापुरबायेचें गीत मेजूंक जायना तुवें केल्ले ते उपकार म्हणून. देवान आमच्या जिवितांत वर्ते उपकार केलेले आसात ते आमी केदींच मेजूंक शकना. जेदो आमचे उपकारी मन आमचे दिनवाशी काळीज देवाक आमी भेटयता तवळ आमी चड आनी चड ताच्या कृपेंत वाडटा. हें सत आमी आज वळखून घेवया आनी आमी सच्या बलिदाना वेळार हें नवें वर्स आमकां फावो जाल्ल्या पासून आनी ह्या सगळ्या वर्सां देवान आमच्या जिवितांत करच्या हर एका अजापा पासून दुस्मेता पासून पयलेंच आजच ताका आमी अर्गां दिवया. आमचें जिवीत ताका भेटोवन दिवन ह्या पवित्र बलिदानांत फावो बरी वांटो घेवचे खातीर आमकां आमी आयती करया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच सांवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जेन्ना तुजो पोत अंकुरी तावन जल्मालो तेन्ना तो सगळ्यांती पातक मास सोडून आमचे सारको जालो. ताचे सवे आमी नवी रचना जाल्या देखून आमच्या आदल्या पातके सैम्याच्यो सगळे साली सोडूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो पडकिरो म्हळ्यार कोण? जेजूक क्रिस्त म्हूण वळखणातलोच पडकिरो, तोच तो क्रिस्ता विरोधी.
बापाक आनी पुताक इन्कार करतलो, पुताक इन्कार करतलो बापाकी इन्कार करता, पुताक वळखून घेतल्याक बापी मेळटा. जे कितें सुरवेर तावन तुमी आयकलां तें तुमचे सवें सांबाळून व्हरा. सुरवेर तावन तुमी आयकल्लें सगळें तुमचे सवें जिवें आसा जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवें जियेतेल्यात. ताणें आमकां बसायलां तें हेंच सासणीक जिवीत. तुमकां पासयतल्या खातीर हें सगळें हांव तुमकां बरयतां. तुमी ताचे तावन घेतलेली मागणी तुमचे सवें आसता पर्यान हेर खंयच्याय शिक्षकाची तुमकां गरज ना. ताची मागणीच तुमकां सर संगते विशयांत शिकयता. ती मागणी करी आनी पडकिरी न्ही, तर तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे क्रिस्त सवें जियेया. ल्हान भुरग्यानो, आतां ताचे सवें तुमी जियोंक जाय. तवळ तो प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा ताचे तावन आमी लजेन पयसरच्या बदलाक पात्येनीन ताका लागीं सरतल्या. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जाणांगा उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. प्रितुमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर भूनिवासानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावन ताका हर्शिया. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकानशेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. आदि मोगा परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवादा मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयल्लो, पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिपात तो आमचे लागीं उलयलो. Alleluia, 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 alleluia. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. कोण तूं म्हणून विचारूंक जुदेवांनी जेरुजालेमे थावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुवांवन दिल्ली साक्ष ही. हांव क्रिस्त न्हय. ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हणून तांणी ताका सवाल केलें. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हणून आमकां सांग. आमकां धाडलेल्यांक आमी फाटीं जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय? जुवावन तांकां इजाया प्रवादीच्या उतरांनी जाप दिली, सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मागतल्यांचो ताळो हांव.
दरलेल्या मदें थोडे फारिदेवाच्या पंगडांतले आसले. ताणें जुवांक अशें सवाल केलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय, कशें तर तूं स्नान दिताय? जुवावन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकांत, पूण तुमचे मदें एकलो आसा जाका तुमी वळखनात. तो म्हजे उपरांत येता, तरी पूण ताच्या वाणांचे कट सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हें बेतानियांत योर्दानचे पेले तडीर जुवांव स्नान दिवन आसलेले कडेन घडिल्लें. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी हर एकल्यांनी पवित्र स्नान घेतलां, बाप्तिस्म आमी स्विकार केला. आनी सदां वचून आमकां बाप्तिस्म मेळ्ळो जावन आसा. ल्हान भुरगीं जावन आमी आसतना जावंक पुरो जल्मोन थोड्या दिसा उपरांत या 40 दिसां उपरांत आमच्या क्रिस्ती जिवनांत आमी आमच्या बाप्तिस्मा विशांत पवित्र स्नाना विशांत सडीत मोपान चिंतूंक वचना. कित्याक ल्हान प्रायर आमकां बाप्तिस्म दिल्ल्या वरवीं तसो उडासत आमकां आसना. या ताच्या विशांत चड समजोवंक आमी मुखार सरना. आज आमी आयकल्लें देवाचें उतर प्रत्येक जाण वाद्यलांत आमकां आमच्या बाप्तिस्मा विशांत पवित्र स्नाना विशांत इल्लेशे उडास करून समजोवंक इल्ले गुणायेन अवकाश दिता. कित्याक तूं स्नान दिताय म्हणून विचारल्या सवालाक जुआंव बावतिस्तान सांगलें, हांव स्नान दितां उदकान, पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात. जुआंव बावतिस्तान दिवचें तें ह्या दिल्लें तें स्नान पवित्र स्नान जावन आसलें जिनी बदला पासो संकेताचें पवित्र स्नान. लोक आपली पातकी जिनी सांडून जेलाचो संकेत तो जावन आसलो बॅप्टिझम ऑफ रिपेंटन्स म्हणटा आमी, तो संकेत जेजू जुआंव बावतिस्तान दिल्ला बाप्तिस्माचो. पूण हांगासर तो उल्लेख करता, म्हजे उपरांत एकलो येता ताका तुमी वळखनात म्हणून. जेजून दिवचें स्नान पवित्र स्नान मोगाच्या भावा भयणींनो, पवित्र आत्म्यान आमकां दिवचें तें स्नान नव्या जिणयेचें तें स्नान जावन आसा. आमकां हर एकल्याक आमी पवित्र स्नान घेता आसतना सोम्या जेजू थंय एक नवें जिवीत जियोंक मेळिल्लो एक वर्तें अवकाश आनी देणें जावन आसा बापान फावो केल्लें तें. हे मोगाच्या भावा भयणींनो, आमी दिसपरतें वळखून आमच्या जिवितांत जिवोवचें सामकें क्रिस्ती जिवीत. जुआंवाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें, पयल्या पत्रांत आमकां तो सांगता की सोम्या जेजू क्रिस्ता थंय तुमी जियोंक जाय. सोम्या जेजूच्या एकवटान तुमी रावोंक जाय, नाजाल्यार तुमचें जिवीत फोडकिरी जाता. सोम्याक सडवूनदार म्हूण स्विकार करून जिवोवची ती जिणी मोगाच्या भावा भयणींनो, खरी क्रिस्ती जिणी सोम्याच्या एकवटान आमी रावची, ती आमकां खरेपणी आमी घेतलेलो तो बाप्तिस्म पवित्र स्नान कितें म्हूण आमकां समजोवंक कारण जाता. प्राय जाल्ल्या उपरांत या व्हड जावन बाप्तिस्म घेतिल्ली कोणी आसा जाल्यार तांचे लागीं सारल्यार मोगाच्या भावा भयणींनो आमकां समजता बाप्तिस्माचें महत्व कितें गी म्हणून. आमकां ल्हान प्रायर म्हणल्या वरी आमी तितल्या गुणायन चिंतूंक वचना, पूण 18 वर्सां उपरांत या समजूनक आयल्या उपरांत बाप्तिस्म जी घेतिल्ली आसात या पयलें तांची जिणी दुसऱ्या तराची आसली, त्या फाटल्या जिणे फाट करून सोम्या ते नवी जिणी जियोंक निर्धार करून बाप्तिस्म घेतिल्ल्याची जिणयेंत मोगाचें न्हू पवित्र स्नान एक व्हडलें एक घडीत मात्र न्ही, एक जिवो नवो अनुभव तो जावन आसा. सोम्या थंय जियोवचो तो अनुभव, त्या अनुभवांत दिसपरते आमी जिविताची मेठां काडूंक जाय म्हणून आयचे देवाचें उतर आमकां सांगता.
तर मगाच्या बाबरीनो आमकां कितें सोम्यान दिलां पवित्र स्नाना मुखांतर एक नवें जिवीत ताचे तें जियोवचें तें आमी दिसपट्टे उडास दवरया आनी सोम्या थंय आमी दिसपट्टे थंय रावून ताच्या मेटान सोमकोंक आज ह्या पवित्र बलिदानांत प्रत्येक जावन सोम्याची कृपा आमी जोडून घेवया. गायन संको D7 पेज नंबर 41. सोम्या जीवन म्हजे जे म्हाका दिल्ले तुवें ओपून दिता सर्वस म्हजें ह्या उंड्या वायना सवें तेणी तुवें दिल्ली म्हाका भेटयता सगळे आधार तुजो दितो म्हाका सगसांव तुजी सकाळी घे सोम्या जीवन म्हजें जे म्हाका दिल्लें तुवें ओपून दिता सर्वस म्हजें ह्या उंड्या वायना सवें. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें आमच्या सर्व त्या सवांनी आमच्या गरजा सवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवें सर परवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुजी परजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हणून आमी भावार्थान आनी भक्तीन सतमानताव. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तेई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आमकां उजवाड उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणेक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असत काय अशें आमच्या विनाशे सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट तो कितलो जापांसो समेस्त मनशांक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय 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 जय. ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. ओ सगी तुका जय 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 जय. ओ सगी तुका जय.
बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची तेच परी जेवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात Pavartaso घुट पर गटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनः जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सोरेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हूण आमी मागया आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अंकार मुर्या देवाचे मेळ संगती सांत जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसविडीचो गडनार जुजे फ्रेनारा मेट्स चायना गेल्लो येसविडीचो पयलो मिशनरी येसविडीचे सर मार्तीर भगवंत धर्मदूत आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर आमच्या काळजाचे सवरत्रेक सर्गींच्या बापा समोर आमी दवरया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जाव तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिरेंतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवीत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर
आनी तुज्या मोगान सदांच रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस तिगाले. तुजे खुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. मोगा सो एकवट असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड अंतर्गत मी सेवता आमचे ते जरते आनी खासदारी न जावं पण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकेन विकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत कुर्सार मरोन पुनः जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो सदांच आमचे संगी रावून आमकां सोलोन व्हरचो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावची आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण देवतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गायन संको E21 पेज नंबर 58. सोम्या तुका सेवकत्रेका येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव आसिता जिवीत म्हजें समर्पिता. सोम्या सदाय तूं आमकां पोसताय. नितळ उदकान तूं दादोस करताय. पाचव्या सरोवाक व्हरून पायताय. जिणेचो फळ करताय. देवाची काकुळत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक पातकी सैंबाच्या रुपान धाडलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुनसो आमकां एकवटताय तर वो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां ती करूं म्हूण आमी मागतांव. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन संको G2 68. चिनेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संगतलो हांव दयानाने. सोमियाक स्तुती जावं परते जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मान सदां गाजोन स्तुती गान. सोमेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संगतलो हांव दयानाने. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मेरे आशीर्वाद दिव आमकां. बाकी कुर्साचे करुवेन न्यूयॉर आमकां आमच्या